नाव सांगा मातशें. संध्या परेरा. मॅडम आमी आयकलां की शिवोले तुमचो फॅमिलीचो एक मेंबराचेर कितें पाड्यान एटॅक केला म्हणून आयकलां न्हू. सो एग्जॅक्ट कितें जाल्लें कितें? आमी हॉलान एंट्री करतालीं तो आवट ऑफ नोवे येयलो आनी म्हज्या घोवाचेर अटॅक केलो. कितें एग्जॅक्ट जालें कितें जाल्लें खंय गेल्लीं तुमी? आमी रिवर बँक्सान थिंगा क्रिसमस फंक्शन आसलेलें पार्टी. ओके. मिसा मागीर आमी ते पार्टेक वयतालीं. तर एंट्री करचे पयलेंच तो अटॅक केलो ताणें आमचेर. ओके म्हणजे तुमी गाडी फर्स्ट तेजेर आमी गाडी पार्क केलेली, पार्क करून एंट्री करतालीं. तो आवट ऑफ नोवेर येयलो, घोवाक अटॅक केलो म्हणजे ताका उखलून हो शेवटून भायर उडयलो. मागीर हांव आनी म्हाजी सिस्टर इन लॉ चलतालीं, आमी दोगांय पडलीं. म्हणजे तुमचेरूय अटॅक केलो वयर आनी बांदलोलो आसलो पाडो? तो बांदलेलो आसलो आनी तेजी रोशी खूब पडली आसलेली. म्हणजे कितें अकस्मात that incident took place? How? It is so sudden, we really don't know anything. So you all were just passing We were beside? walking to Huh. enter in the hall. What happened even really we don't know. It happened all of a sudden. डायरेक्ट आंगार येयलो तो? Direct सांगार येयलो. पयलीं तुमच्या येयलो मागीर तेच्या येयलो? ना पयलीं तेकाच उखलून शेवटून भायर तेका मारलो. सोडून मारलो. अच्छा. हे टोटल एग्जॅक्ट कितल्यांक घडलें? 2:30 43. इंजर्ड कितले जाले? Sorry. टोटल मॅडम इंजर्ड कितले कितले? जाले? मेन तो मेजरली तेकाच लागला. म्हाका आनी म्हाज्या सिस्टर इन लॉ मातशें लागला. मातशें लागला तेका चड लागलें. तेकाच चड जालें. येस. अशें आनी कोण आहा लायक आनी कोणा तुमच्या फाटल्यान कोणाक आनी इंजरीज? आयकलां कोणाक तरी लागला पूण एक्झॅक्टली नको आमी कोणाक कितें जालां. कितें खबर आसा कोणाचो कितें भूल तो कांयच खबर ना. कांयच खबर ना. हेच्या पयलीं बीन तेका पयला बीन तुमी त्या सेम पाड्याक? ना आमी थिंगा ऑलवेज वयतालीं फंक्शनाक. तेजे पयलीं तेका केन्ना थिंगा हो बांदलेलो पळोवंक ना आमी. बांदलोलो आसलो तो? तो बांदलेलो आसलो पूण तेजी रोशी खूब व्हडली आसलेली. जोरी आसली. क्वायट डिस्टन्स वयल्यान धांवून येयला. गिरयेचो धुवेचो पाडो म्हणटात सगळीं. म्हाका आयडिया म्हणजे तो ना म्हाका. पळोवन तसो दिसता. दिसतालो व्हेरी बिग बुलेट. ओके. नाव सांग. नाव सांगा तुमचें. हांव मॅथ्यू परेरा. येस. म्हणजे कितें जालें आमी आयकलां की तुजेर पाड्यान अटॅक केलो आनी कोण तुजे फॅमिली मेंबराचेरूय अटॅक केलो. कितें एग्जॅक्ट जाल्लें कितें? ते एक्चुली कितें आमी सगळे आतां फॅमिली आहली. आमी खूब जाण आहली आनी बाय सगळे जाण आहली. म्हाजे चेडूय आहलें. आमी पास केली मेन रस्त्या कडेन थिंगा पास केली आनी थिंगासर आमी चलून येताले. अरावंड नियरली लायक 75 मिटर्स 50 मिटर्स आमी बिंदास चलता. आतां एंट्रीचेर अरावंड 25 मिटर ते उरला आसा 10 मिटर उरला आसतले. चलता हेका सांगता आतां आमी कितले जाण आहा सगळी फॅमिली येतात ते म्हणला दिवस म्हाका खबरच ना कितें जालें. हांव खंयसर पावलो तोय खबर ना. स्ट्रेट गो म्हाका पावलें तेन्ना हॉस्पिटलान ना म्हाका पावलें हांव हॉस्पिटलान. खंय लागलो? तुका पळोवंकूच ना की पाड्यान अटॅक केलो पयलो तें तो? खबर ना कोणें खंय पाड्यान लागलो? गेलो कितें कोणें केलो काय खबर. लागला मागीर कळलें म्हाका तेंच्यांनी ताणें भायले मितेच्यान पाड्यान तुका अटॅक केलो म्हणून. खंय लागलो? थिंगासर काडटालो परत थिंगासर एक ऑपरेशन केलें तिका घातलें आनी हे पांय धाडवला. पांय धाडवला. चलता सगळे. कंप्लेंट केला तुम्ही कोणाकडे? कंप्लेंट करूंक ना कांय. आतां कितें म्हणटा पळय जर म्हाका हें जालें दुसरे भुरगे जर कोणाक जालें जर ते फ्युचरान अशेंच कितें जायत जाल्यार तेज्या बरोबर केस केल्ली बरी. ते कोणाचो सांगून हांव कोणाचो पाडो करता आनी ते थिंगा बांदला ते रॉंग बांदला. हेच व्हडलो शो जाता थिंगासर पूण तेज्या पयलीं मातशें कितें प्रिवेशन कितें तरी घेवन येयलें थिंगासर ते पाड्याक थिंगा बांदून दवरूंक कित्याक एक 200 लोक सुमार नाचोना थिंगा हजारान लोक आसता. आनी तो लोक थंयसरूच चलता तेन्ना कळना कोणाक कितें जालें आहा गाबड आमकां खबर ना थिंगा आसता काय ना ते. तेन्ना हें इन्सिडंट घडलें आतां व्हेरी बॅड लायक म्हाजी क्रिसमस ही सगळें सांगून थिंगासर डिस्टर्ब जालें. आनी खंय जालें खंय एरिया खंयची? हें रिवर बँक आसा एंट्रीच्या हे सोदता म्हणजे लेफ्टाक
राईट की साईड माड घे थिंगासून शिवोले शेवली थिंगा रिवर बँक सायडीक थिंगा सगळं मागीर म्हाका काय खबर ना. मागीर कोणी सांगलें तर घरा येवन मागीर सोपेन घरा हाडला म्हाका म्हणजे तुका हॉस्पिटलान बीन येयलो तर कांयच खबर नासलें अनकॉन्शियस जालें थंय तूं कांयच कोणी हाडला म्हाका कोणी हाडला कोणी खंय मागीर म्हाका कोणें सांगना म्हाजो बेबी आसा कायरा तेणें सांगता आपल्या फ्रेंडाचो तो भाव आसलो पळय जर जेन्ना कोण आयलो मागीर हो म्हणून खबरच तुजें म्हजें नांव मिलिंद. काल रिवर बँक्सान पार्टी आसली थिंगा आमी आतां पार्टेक वयताले सगळे थिंगा एक पाडो बांदलेलो आसलो. तो पाडो कोणाचो ती आतां काय खबर ना कोणाचो ते अशें थिंगा बांदूंक खबरनासलो. आतां इतलो लोक येता वयता थिंगा तो धिरेचो पाडो पळयता सगळ्याक आनी अंकलाक तर उडयला तेजे उपरांत आनीक 2-3 जाणांक हें केल्लें आहा तेणेन. पूण तेमी ते इव्हेंट कवर जालो पासून तर तेमी पाडो थिंगाच आसलो दुसरो काडूंकूय नासलो इतलो हे जावन पासून. तेजे आख्खे कान बी हे जाल्लो स्टिचीस बी घातल्यात तेका पांयांक बी लागला आनी खूब इवन एम्बुलन्स पासून जेन्ना आपयली तो ड्रायव्हरूय सारको जाणटो आसलो पण तो स्लो चलयतालो तेका इवन एम्बुलन्सीन तेका बसयल्लो स्ट्रेचरार घातलेलो तोय सकला पडलो एक्झॅक्ट जाल्लें कितें ह्यो इन्सिडंट घडलो कितल्यान राती राती 2:30 बी म्हणजे कितें फॅमिली सगळी पार्टीक गेल्ली हय पार्टेक गेल्ली. ओके आनी तेजे उपरांत मागीर गाडी पार्क केली हय गाडी पार्क करून ते वयतालो चलोन तो पाडो बसलेलो आसलो तो धांवोन येयलो आनी तेका समजो उडयलो. उडयलो ओके मागीर अनकॉन्शियस जालो तो अनकॉन्शियस जालो समजो तेका आमी हेल्थान व्हेलो हेल्थान तेका ते पोता बी मारली आनी समजो तेका मागीर बांबोली धाडलो आनी बांबोलीसान आतां तेका घरा धाडिलो. कितें सांगलो इंजर्ड चड लागला इंजरी तेका ते कानाक आनी पांयांक दोनूय पांयांक बसलो मार आनी इवन तेका कट पडला बेणा कडेन बी. म्हणजे सारको नेटान येयलो अटॅक करपाक नेटान येयल्लो उकलून उडयलो न्हू तेका खाला. आनी वांगडा आनी कोण आसले तेंकाय लागला खंय ते दुसरे आसले तांकां बेश्टे ते खालाक पडले फकत 2 जाण उडकी मारून धांवून गेले ते सायडीचो. आनी तुमचे फॅमिली मेंबर दुसऱ्या बाकीच्यांक लागला ना बाकीच्यांक आनी कोणाक ना ते फ्रेंडूच आसले दुसरे कोण हे जाल्ले ते. तेकाच लागला हय ओके पाडो कोणाचो कितें कळला पाडो आमकां खबर ना काय कोणाचो कितें तो कंप्लेंट कंप्लेन बी काय करूंक ना. वयतरी आतां कंप्लेन करता म्हणटा न्हू ते तांकां फॅमिली मेंबरांक करता ती कंप्लेन करता कित्याक पाडो कोणाचो कोण सांगत ना न्हू ताका लागून. खंय म्हटलें शिवले न्हू शोगले रिवर बँक्स ब्रिज हेजे शोगले ब्रिजा पोंदा तूं सायडीक बांदलोलो सायडीन तेंचे पार्किंग लॉटा पळय पार्किंग लॉटानूच बांदलो पार्किंग लॉटान बांदलो हय पार्किंग लॉटान बांदलो.